दिंडी बद्दल तू कितें सांगपाक सोदता? श्री दत्तप्रसादिक समाज दिंडी पथक चिंचोळी आम्ही पोरुसान हांगा येता ही आमची दुसरी वर्स तुम्ही वार्षिक आसा तुमची श्रावणाचं तिसरे शेनवाराचं आमची असते ती बाजारांतल्यान रेल्वे स्टेशना कडल्यान स्टार्ट जाता ती मातृघाट पसून वता वयर। एकंदरीत कार्यक्रम कसो आसा श्रावणा तुमचो? श्रावणाचं आमचें म्हणल्यार वयर गायन आसता आनी प्लस ही बाजारात दिंडी आसता। कसो सहभाग कसो लागता? लोकांचो सहभाग आसा तो उनूच पावसा खातीर मातशें प्रतिसाद कमी आसा पूण आसा पावस। श्रावण म्हयनो म्हणटरीक हिंदू जे लोक आसा ते हिंदू लोक प्रामाणीकपणान पाळटा एक म्हयनो जो नुस्तें खायना आनीक जेन्ना चवथ येता चवथ जेन्ना गणपती जेन्ना विसर्जन तेजे नंतर खंय तरी नुस्तें खावप जाता म्हणटा असो श्रावण जो आसा ते अनेक आमचे हिंदू भाव आसतले भगिनी आसतल्यो ह्यो आयज पर्यंत आमच्या संस्कृती भितर एक परंपरा आसा ती मानली गेल्ली वयता। अशें श्रावण जेन्ना येता तेन्ना देवळांनी मोठे उत्सव जे आसा ते मनयले वयता। कांय देवळां सोमार मंगळार अशें पुजता शुक्रार पुजता। आमी मारुतीगडार आयज पळयता मारुतीगडाचे तिसरी हेका म्हळ्यार आयज शेनवार जाला तिसरी शेनवाराक हांगा एक उत्सव निर्माण जाता आनीक त्या उत्सवाच्या निमित्तान दिंडी हांगा आयोजन दिंडीचें केल्लें वयता। आयज दिंडीचें आयोजन जें आसा ते रेल्वे स्टेशन टू मारुतीगड अशे पद्दतीन केल्लें आसा। हितून महिला आसल्यो किंवा ल्हान भुरगीं आसतले तितून विठ्ठलाचें स्वरूप दाखोवपी अशें भुरग्याचें रूप थंय दाखयल्लें। अशी दिंडीचें आयोजन हांगा कुडचड्यार जालें। अनेक लोकांनी जे बाजारकार लोक आसा तेंच्यांनी देवाक जेन्ना पळयतात दुकाना मुखारनी तेन्ना रांगोळी किंवा मेणवाती किंवा ज्यो पणटी आसा त्यो पेटयल्ल्यो गेल्ल्यो आसा। असो भरगत असो कार्यक्रम जो आसा तो मारुतीगडार तुमकां पळोवपाक मेळटा आनी दर वर्साक वार्षिक हो तेंचो उत्सव जो आसा तो तेंच्यांनी मनयल्लो गेल्लो आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे।